आजगांव प्रकरण सध्या गाजता, खूब गाजता. प्रसार माध्यमांतल्यान सोशल एक्टिविस्ट बोवाळ करतात. राजकी फुडारी आजगांवां तें घर पळोवन आयल्यात. पोलीस संरक्षणाक एक घर मोडटात. आजगांव तर अशें जालां की सगळें ते दिल्लीचीच एक कॉलनी कशी जाल्या आनी लोक थंय जमनी मेकळ्यो दिसल्यो रे दिसल्यो ताजेर कब्जो करतात, घराचेर कब्जो करतात. आजगांव ही पूर्ण एक कॉलनी. फक्त आजगांव न्ही, तर गोंयचे खुबशे साबार गांव अशे तरेचे दिल्लेवाल्यांनी ताब्यान घेतिल्ले आहात. गोंयान आमचें कितें चल्लां? खुबशे बरे लोक जांकां गोंया बद्दल उमाळे आहा, ते म्हणूंक लागले, गोंय आमच्या हातांतल्यान गेलें, गोंय दिल्लीवाल्यांचें जालें. आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर पोलीस, राजकारणी, सगळे जे पळय काही पुंजीपती आसात, ते गोंय विकपाक तत्पर जाल्यात. आजगांव हें ताजें एक एग्जाम्पल. ह्याच विशयाचेर आज सडेतोड नायक कार्यावळींत आमी चर्चा करतात. दोन मानेस्त आमचे बरोबर आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात एडवोकेट मेलिसा सिमोयश. मेलिसा बाई, हांव तुका येवकार दिता आमच्या कार्यावळीन. आमचे मदीं आसात रामा काणकोणकार, एक स्वता पॉलिटिकल एक्टिविस्ट. सगळ्यात पयलीं हांव एडवोकेट मेलिसा सिमोयश, तुजे कडेन येता. How you see Assagao incident? What is your views, opinion on this? See, Naik Bab, this is not an unusual situation. पयली, it has happened, something like this has happened before in Kandoli. I don't know if you remember the Naik case, wherein sword fights had occurred and it became such a big issue. Till today, however, nobody knows what is happening. If you know today, what is happening is that the bouncers are living in that house. सगळी फॅमिली आशिल्ले पळय, तुटून तुटून they now become just one mere family. One family is just living, the rest of the family is left because of the fact that they are scared. Bouncers are there intimidating the house. एक कॅमरा घातल्या घरान, चावी, बाउन्सरा कडेन चावी आसा घराचे. They enter and exit as they want. This is complete harassment. This is not a new phenomenon. This is not just a new not just factor. Not harassment, this is mafia Raj. Complete mafia raj. Exactly. Now we need to understand why this is happening. The thing is, what has happened is that this is in complete and with full impunity of the local MLAs, of the police, of the government. If you see the laws that have been amended and changed in favor of land conversion, in favor of these mafia giris, in favor of illegal, unauthorized constructions, for all these laws have been amended and now we are wondering why अशें माफिया राज कशें जाला. दिल्लीवाले आयल्या, गुरगांववाले आयल्या, people from all over. If we look at it very categorically, even our Goans are indulging in it, absolutely indulging in it. Modus operandi आहे, राजू बाब. This is the modus operandi. First कितें करपाचें? फर्स्ट you get सांगपाचें अशें, okay, this land is free, free land आहा. नाल्यार now it is gone to an extent of not free land also, where people are living in the land. If there is a free land, what do you do is you identify that land. This person रावना, भायर आहा, ओके, नो प्रॉब्लम. कितें करया, कोर्टान या, पयलीं एक इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग करया. इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग सांगया की आमी गोंयकार and I am the only legitimate heir of this. Immediately you get the land in your name. ती ऑर्डर घे, go to the revenue department, form 1 and 14 नाल्यार फॉर्म डी चेंज कर. ती मागीर चेंज करून then you say that हो लँड म्हाजो. And if the actual owners come or the heirs of the place, of the land comes, तेन्ना तूं तुमी गुंडा लाय. Sir. Swords, guns. You people have been molested. There have been cases. I've had cases, Raju Bab. So this is a never ending process and it is unfortunate. Whatever, I'm not going to get into the merits of the case of what is happening, who is right and who is wrong, who has legal documents, who don't have legal documents, but without notices, कायदो आसा, प्रोसिजर आसा, without notices to bring a JCB, मोडून फोडून, when people are living, kidnap करून, this is become a norm. And who started it is the government. पयली government has to be blamed because this modus operandi is the government. Melissa, हांव तुजे कडेन येता. रामा काणकोणकर, तूं एक एक्टिविस्ट, खडेगांठ झुजारी. तुज्या मनान कितें विचार आयले तूं ही जी घटना जेन्ना आयकली, पळयली, वाचली? राजूबाब, सांगपाचें म्हणल्यार मेलिसान एक बरे भशेन एक्सप्लेन केल्लें आसा, पूण हांव एक गजाल सांगता. आजगांव जेन्ना गेलो, हांव पर्सनली गेल्लो तेन्ना म्हाका अशें दिसपाक लागलें की आजगांव गोंया भायर आसा काय म्हणून. कित्याक गोंया भायर कितें जाल्यार चलता? ना, गोंयांत म्हणल्यार अशें दिसूंक येता सर, एक बिल्डर जे भायले बिल्डर आसा ते मनीस बाउन्सरांक घालून कोणाचेंय घर डेमोलिश करूंक शकता आनी हो कॉन्फिडन्स कोण दिता? सरकार दिता कॉन्फिडन्स. तुमी म्हाका एक सांग, एक गोंयकार वचून कर्नाटकान आनी महाराष्ट्रान खंय वचून कोणाचें घर डेमोलिश करपाची कॅपॅसिटी आहा आमची गोंयकारांची? पॉसिबलूच ना, कोणी केदो व्हडलो बिल्डर जावं. पूण आयज अशी परिस्थिती आहा की पुलीस जे आहा पळय ते, sorry to say this, police आज is working like a housekeeping आनी bouncers are working like a security guards of the politicians and builders. तुमकां कितें दिसता की लोकल एमएलएज, लोकल पॉलिटिशियनाक खबर नासतना ही गजाल घडटा? पॉसिबलूच ना. ही गजाल जी आहा पळय, वेल इन टायम एडवान्स पुलिशेक पावल्ली आसली की बाबा हे त्रास करता, हे करता म्हणून, आनी ते एक पीआयक सुद्दां इन्फॉर्म केल्लें आसा, तरी सुद्दां ही गजाल जाता म्हणल्यार पुलिसांक भियेनासतना ही गजाल जाता. म्हाका एक वायट गजाल एक दिसता की जेन्ना तो कल्पिटाक एरेस्ट करून व्हरता, तो एरेस्ट करून व्हरता तो कल्पीट, पुलीस दोग जाण सायडीक आहा, तो आपल्या बोल्सान, दोनूय बोल्सांनी आपले हात भितर घालता. Hero, hero. आनी हिरो कसो थंयसर अमिताभ चलून वता. बच्चन. पुलिसांनी अमिताभ बच्चन हिरो कसो चलून वता म्हणल्यार indirectly what is saying, police DGP तेच्या बोल्सान आहा. मलिसा, म्हाका एक सांग, हातूंत भितर लॉ इनवॉल्व कसो आसा? कांय तेंप पयलीं आमी आयकल्लें की आजगांवां मेकळी जमीन दिसली रे दिसली, कोण घरान रावनाय कळ्ळें रे, ते घरान पेपर चेंज करताले. कांय डेप्युटी कलेक्टर्स इनवॉल्व आशिल्ले, सो कांय डेप्युटी कलेक्टराचेर एक्शन सुरू जाल्ली, कितें तरी इन्क्वायरी करताले. कितें तुवें कितें आयकलां अशें? केन्नाच ना, and that is the biggest issue. Even if you see, at the end of the day, as I was mentioning, the modus operandi, पयली ती, मागीर गुंडा आलाय. Now these gundas, you won't believe it, Raju Bab, is that these gundas have they are registered as security agencies. Correct. Security agency म्हणून फूल गुंडा, स्ट्रीट्स गुंडा आशिल्ले पयलीं ती ती स्ट्रीट आनी आमचे गोंयकार बाबा, अँड because of वाय, कित्याक पॉलिटिशियन्साक जाय हे गुंडा. हे गुंडा पळय security agents. Then what happens is the police are very well aware that these gundas are the security agents are involved. ते कितें करता, legal documents, they are getting into legal documents where they get into a Correct. Contract with the final client आणि ते म्हणटा पळय, इन क्लॉजीज बरयला आशिल्ले, बरयला अग्रीमेंटान, wherein it's very categorically says if anything goes untoward happens, then the blame is on the client, not on the security agency. Now, in spite of knowing this, the police will not take action against the security agents and they will go after the clients. हातून भितर जर पोलीस ते खंय हजर आशिल्ले, पोलिसांच्या मुखार, म्हणजे पोलीस सेक्युरिटीन घर मोडलां. Yes, because they were aware. They were hand in glove. They're absolutely knowing. This is with the knowing. Yes, सगळे जाण. Sir, if you don't, if there is so much of clarity that these people are all hand in glove and there is a clear nexus between everybody. Now, if you look at the Asgaon matter, सीएमान सांगला की घर बांदून दिता. Fine, great, appears to be very benevolent, great Gesture, top. Great gesture. Yeah. But why is the government taking onus for an illegal activity done by a private party? What has the government got to do with it? Government must take action in the right place. You suspend the officers, you immediately do an inquiry and follow up on the inquiry. ना ते तुम्ही sit करता, SIT, you where you only, it appears to be that you're only sitting and warming up those chairs. Nothing, no action is being taken. One side you say that I'm protecting the environment, on the other side you amend and amend laws, 39A add, 16B add, सगळे कर, amend Goa Panchayat Raj Act, bring in Goa Regulation of Unauthorized Construction Act. म्हणजे तू तुम्ही don't pretend आमी गुंडा म्हूण, गुंडा म्हूण सांग. ओके रामा, तूं आतां एस टी कम्युनिटींनी काम करता, तुमी कमकुवत समाजा खातीर काम करता. म्हाका एक सांग, पोलीस किंवा आमचे जे डेप्युटी कलेक्टर्स, एडमिनिस्ट्रेटर्स हांचे बद्दल तुमच्या मनान एक विश्वासाची भावना आसा, उरल्या? ना, विश्वास गेल्लो आहा. विश्वास कसो दवरपाचो? आतां तुमी कालूच एक स्टेटमेंट तुमी आयकलां आसतलें. डीजीपी म्हणटा कितें, पुलिसांचेर विश्वास दवरा. आनी सीएम कितें म्हणटा? सीएम म्हणटा आपूण जे जे पुलिसांनी इन्वॉल्व केला पळय तेजेर आमी एक्शन घेतलो. Who is the home minister? CM. So who is reporting to CM? All DGP is reporting to CM. So CM एक गजाल सांगता की आपूण एक्शन घेतलो जें जालां तें पुलिसांचेर आनी तो म्हणटा भिवपाची गरज. म्हाका दिसता तेणी आतां तेजी स्टेटमेंट कॉपी केल्लें आहा, you don't have to worry. Trust police officers. I will give you several examples where my trust has been gone. Banastari केसीचेर तर पळोवपाक गेल्यार, बाणास्तारी केसीचेर क्लियर कट एक पीआय म्हणटालो एक गजाल हांगा धरून हाडला पणजे आनी दुसरो म्हणटालो आपूण बाणास्तारी धरून हाडला. दुसरी गजाल म्हणटा ती आतां एक्सिडेंट जो जाल्लो रिसंटली, एक आमचे एसटी कम्युनिटीचे भुरगें, शिरदोना एक्सिडेंट जाल्लो आनी तो तेजो डीवायएसपीचो भयणीचो चेडो आशिल्लो तो एक्सिडेंट करपी. सो आतां तुमी म्हाका सांग, तेजी केस रेजिस्टर जायना, तेजी चार्जशीट जायना, 5 म्हयन्या नंतर जेन्ना आमी वचोन फॉलोअप करता तेन्ना मागीर तेंचे फॉलोअप जाता. Why, my question is, why you require activist to come and tell that this is the issue? जेन्ना सगळे एक्टिव, आतां म्हाका एक सांग, हे हो इशू इन्सिडंट घडलेलो केन्ना? येस्टरडे इवनींग सीएम थंयसर पावता थंयसर, हेच्या पयलीं कित्याक पावना? That means DGP is not informing whatever is happening in the state. He should inform every hour, he should inform. 4 दीस जाले आतां ही घडणूक जावन. पुजा शर्मा म्हणून एक कोण तरी तातूंत भितर इनवॉल्ड आसा, जेणें तें घर घेतलां. आतां suppose to be she is a wife of some IPS officer दिसता म्हाका, पूण पोलीस चीफ गोंयचो म्हणटा is not a IPS. So हाजो अर्थ पोलीस चीफ जाणा who is the person. So so पुजा शर्माक धरपाक आतां फाटले 2 दीस पोलीस मुंबय आसात, ती तांकां सापडना. सो इतले high level, she must be something big person न्ही? Something big, no. And I can I have I sniff a rat in this, in to be very frank, because I believe that the politicians are also involved. The fact that a CM comes and says that I will construct your house with public taxpayers' money involving the PWD, who are you trying to ना, कदाचित ताणें hide? अशेंय म्हणलां आसतलें, जे लोक Support. Involve आहात तांचे कडल्यान पयशे आपूण वसूल बट करून ते that घर we known, पोके सवाल ते एश्योरन्स पोके आसा, you I will get everybody behind bars, action घेतलो. केन्ना एक्शन घेतला? Name one case where he's taken action since he's become the CM. म्हाका म्हाका मेलिसा एक सांग, Assagao has become a Delhi hub. Not only Assagao, Patram, the whole of Bardez taluka. Now it's moving to Pernem. Exactly. Whole. So what is this? इतलो पयसो येता हे स्वाभावीक न्ही की तुगेलें जर घर वर्थ समजा एक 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 1 क्रोर, तुका कोणी 10 कोटी दिता, you are suppose म्हणजे you will also sell. So हें कितें चल्लां की इतलो पयसो येता गोंयान भितर? आसगांव तर सगळीं घरां भायल्या लोकांनी घेतल्या, थंय हॉटेल जालां, Delhi colony everybody says. So एक कितें हांव हो इतलो पयसो येता, आमी गोंय म्हणून साल्वार जातली, सस्टेन करूं शकतली? So there are two factors, Raju Bab. One factor is that there is chronic capitalism, and that is something that we need to understand. And this is the unfortunate result of it. म्हणजे कितले कितें, some people, only a few factors of the people have so much of money. Correct. And then there are those people who have absolutely nothing. आणि गॅप इतलो वाडत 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 वता Good की point. There is absolutely no option. म्हणजे की तू you either fight the system or you get smashed under the system. म्हणजे कितें, it is not only Raju Bab, there is so many of instances and cases if you go to see. This is not only this, there are lawyers involved also. I hate to speak against my own community, Correct. But it is lawyers also who are involved, who will not take RBI permission, FEMA permission, by foreigner property dita. If you remember, there was a French lady also in between who was thrown out of her house in Correct. Between, Yeah, locked there was the a big house. Issue, yes. It was a big issue. Then finally she left the country and went. Now who are involved in these? These are lawyers giving incorrect information. सांगता की ना फेमा ना लागचे ना, आरबीआय लागचे ना, and they're getting into sale deeds through power of attorneys. मागीर if the actual owner, as I mentioned, comes, then immediately गुंडा लायता. Who तकली कोणाची? Correct. So the thing is, unfortunately, one is that parity, there is deep despair, parity between the absolute haves and absolute have nots, and that is something that we need to bridge that gap. And the way to bridge this gap is only to continuously support the have nots and bring them at power. You cannot have such differences wherein one smashes and completely goes above the have nots. Correct. हांव तुजे कडेन येता, we are going to continue this topic. Certainly. राव बाबा, म्हाका एक सांग, तूं एस टी कम्युनिटींतलो मनीस. एस टी कम्युनिटी कडेन जमनी थोडे आसात, त्यो सांबाळून दवरपाक म्हणून म्हणटात. शेतां आसात, भाटां आसात, त्यो कल्टिवेशनान करपाक जाय. एस टी कम्युनिटी कल्टिवेशनान आसा. अशे तरेचे भायले जर प्रेशर्स, भायलो पयसो जर येत, सगळ्यान पयलीं काबार जातलो ती एस टी कम्युनिटी मरे. तुमचे भितर एक युनिटी जाय, तुमचे भितर एक झगडपाची ताकद जाय. पूण जाता अशें की हे पॉलिटिशनूय बी तुमचे बरोबर आसत काय ना हो प्रश्न पडटा. डेफिनेटली राजू बाब, पळय, मेन इम्पॉर्टंट कितें आसा, सद्या प्रेझेंटली ओवरऑल मेलिसाबायन सांगिल्लें, गरज कितली आहा कन्स्ट्रक्शन लेवलाची ही जाणून घेवपाक जाय आमकां. आनी गरजेचे प्रमाणे घरां बांदप न्ही. आतां एक घर बांदतलो जाल्यार आमच्या घरान भितर समज तीन तीग जाण भाव आसा, तीन रूम बांदतले आमी. आयज प्रॉब्लेम गोंयान कितें जाल्लो आसा, कन्स्ट्रक्शन लेवल इतले लेवलाचेर वाडलेलें आसा की ते तांकां लागून गोंयांत एक्चुली लागून ते dead investment, it is a destructions of the आमचे दोंगोर बीन सगळें डिस्ट्रक्ट करून हे तेंच्यांनी बांदलेले आसा. हे कोणी बांदलेले आसा? सगळे भायरसून येवन हांगा investment zone. So tomorrow they will be not require any hotels, they will come and they will stay over there बिंदास, they will stay and there is no economy. म्हणल्यार आज हॉटेल हे एक्चुली लॉंग टर्मान पळोवपाक गेल्यार मार इफेक्ट भरपूर जातलो. दुसरी गजाल म्हणटा ते एस टी कम्युनिटीचे रिलेटेड उलयता आमी. एस टी कम्युनिटीचेर कितलेचशे कायदे तांकां प्रोविजन प्रोटेक्ट करपाक लागून आशिल्ले. म्हाकाय विचारपाक जाय, कितले जे एफआरसी केसीस ज्यो आहा, 10,000 FRC cases were put up to the government, just 400 and 500 cases has been resolve, 9500 cases pending आहा. सीएमान सांगलेले मार्च 2024 पर्यंत क्लियर करता म्हणून सांगिल्लें. It is happen? No, ते जावंक जावंक ना अजून पर्यंत. जमीन व्यवहारा बद्दल सरकार जे जे कितें करता तें सगळें दुबावाचें. दुबावाचे. आतां इलेक्शनाचे एका एका अर्दान दर्यावेळेच्यो जमनी आशिल्ल्यो त्यो काबार जाल्यो. त्यो काबार शेतां जाल्यो. काबार जाल्यो. आतां रानां म्हणून जें कितें आसात ती सुद्दां रानां खावपाचो सुद्दां काबार खावपाची. प्रयत्न जालो. टेनन्सी, कालचो इश्यू जो आसलो पळय, it is basically about the tenant. तुमी पळयला आसतले, कितलेशे आमदार, रेव्हेन्यू मिनिस्टर स्वता जावन सांगले की आमी 6 म्हयन्या भितर, आनी सगळे मॅनिफेस्टो काडटा, 6 म्हयन्या भितर आमी टेनन्सी केसीस रिजॉल्व करतले. आज पर्यंत मॅक्झिमम टेनन्सी केसीस ज्यो आहा पळय हांव परत मेलिसा कडेन येता. मेलिसा, म्हाका एकच सांग, जमनी विकप ना ही एक चळवळ गोंयांत जावची पडटली. मुंबय एक सालसेत म्हणून एरिया आसा, ओल्ड बॉम्बे, बँड्रा एरिया, ओल्ड. म्हाका केन्नाय थंय जर गेलो न्ही, सारकें आमचें पोन्नें गोंय कशें आशिल्लें, धाकली धाकली घरां, ल्हान बिल्डिंगो, बिमलाचीं झाडां, old Goa how it was looking, सारकें एग्जॅक्ट तशें. अशें जर गोंय आमकां फुडले पिळगे खातीर सांबाळून दवरपाक जाय जाल्यार हांगच्यो जमनी विकपाक जायना, हांगची ओल्ड घरां मोडपाक जायना, हांगचे गोंयचें पयलीं कितें स्वरूप आशिल्लें तें सांबाळून दवरपाक जाय. ही एक चळवळ जावची अशी दिसना तुका? Yes, and this is not that it has not happened before. एक स्पेशल स्टेटस म्हूण स्पेशल स्टेटस मुवमेंट आशिल्लें. We have fought. However, if you look at the constitution, then there is some sort of there is provisions, not that there is no provisions. However, will the government look at Goa, who has only two MPs, right? At this point of time, we might have a good MP in the south, so you never know, we might have better provisions. At this point of time, we need to elect good leaders. For that, I will go to us. We need to be good, and when I say good means I'm not going into moralistically too good, too bad. म्हणजे greed, no, there is there is enough for every man, but there isn't enough for your greed. How much म्हणून there has to be some sort of collective consciousness. सगळें तुवें सांगता, पूण तरी आसतना पयशां खातीर आमी जमनी विकतात, घरां विकतात. दुसरें कितें जाता, आनीक एक व्हडलो प्रॉब्लेम आहा. तुजें एक जर समज लँड आसा, तुका भंय आहा कोण तरी ग्रॅब करत म्हणून, कारण पॉलिटिशियनच भोंवतात. हय, ब्रोकर जाला. एक्झॅक्टली, पॉलिटिशियनच भोंवतात. आमी कांय घरां अशीं जाणात ज्या गांवांनी खुबशीं घरां बंद दवरल्यात. बंद दिसलें रे दिसलें, हे पॉलिटिशियनच वचून कब्जो करतात, फेक कागदां तयार करतात. सो एक एक जांचे कडेन लँड आसा, घरां आसात, तांचे भितरूय एक भंय आसता की कोण तरी येतलो आनी ती खातलो, त्या परस विकून उडय. हय हय So how we can protect our land, how we can start a movement? So I think one is a movement, the protest. There are several ways of doing this. One is you protest against this, the illegalities, Correct. Protest for your land. The other is you make sure की जेन्ना laws पळय amend जाता, तेन्ना you protest to a in a manner that it is impossible for them to amend laws. Now, if you see the latest एक तर एक Goa Regulation of Unauthorised Construction Act 2016 आसा, okay, which literally regularises up to 400 square meters, not only residential but also commercial land. Then you recently in January 2024 एक कम्युनिदाद कन्व्हेन्शन म्हणून आशिल्लें. People have protested, saying that amendment to the Comunidade Code of Comunidade should not be there. म्हणजे पूण तीग जाण, कबराल, मोन्सरात आनी गुडिनो, Mauvin Godinho, these three people are saying that no, it is absolutely important that the Code of Comunidade is amended to in order to regularize illegal construction, residential construction up to 300 square meters before 28th of February 2014. म्हणजे कितें, like there is absolutely no understanding. So we have to protest, we have to be vigilant. Correct. At all times we have to be vigilant, and you cannot shame people who are vigilant. You cannot call them environmental terrorist आणि कितें आणि अँटी डेव्हलपमेंट पीपल आणि स्पॉन्सर्ड बाय वेस्टर्न कंट्रीज म्हणून. It is not that. We have to now teach the Western countries how to do good development, and for that we need conscious people who will guide. It should not be looked at Melissa, adversarially. तुम्ही बरे इशू रेज केले, लायक कोमुनिदाद, आमच्यो जमनी, आमच्यो ग्रामसंस्था, तांच्यो जमनी ह्यो सांबाळून दवरपाक जाय, विकपा दिवपाक जायना, कारण भायल्यांनी येवन ताजे पूर्ण कब्जो केला. म्हाका रामा तुजे कडेन तेंच येवन दिसता, मेलिसाबायन कांय वॅलीड इशू गोंयचे जमनी सांबाळून दवरपाच्यो, आमच्यो ग्रामसंस्था तिगोवन दवरपा संदर्भात कांय गजाली ते उलयल्यात. ह्यो सगळ्यो विधानसभेन ह्याचे संदर्भात आवाज उठोवपाक जाय. जे मंत्री अशे तरेचे एमेंड करपाक सोदता तांकां सामकें तांकां लजेक घालपाक जाय. हें करतलें काम विरोधी पक्ष. विरोधी पक्ष म्हणून जे कितें गोंयांत आहा तांचेर तुजो विश्वास आसा? सी, पळय कशें आहा, विरोधी पक्ष म्हणल्यार एक गजाल येता की केन्ना पर्यंत विरोधी आसतलो हें क्वेश्चन निर्माण जाता सगळ्या लोकां कडेन. म्हणल्यार जो आपूण विरोधी म्हणून आसा तो खंयच्या राती 24 वरां भितर खंय दुसरे कडेन उडी मारीत आनी खंयच्यान वचत हे प्रश्न सगळ्यांत मोठो आसा. सो आतां विश्वास जो आहा पळय ओपोजिशना कडेन जे आसा तेंचे कडेन आमी पुट अप विशय मांडटात. पूण एक मेलिसा बायन जें सांगलें तेजे कडेन मातशें एक एड करूंक सोदता हांव की जरी तर लँड प्रोटेक्शन एक्ट जो एमेंडमेंट तर करपाक सोदता, फाल्यां सकाळीं फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणटा की 16 वर्सां जांकां जाल्लीं आहा गोंयान येवन, you cannot amend the constitution for specifically for Goa, but 16 वर्सां जाल्लीं आहा तेका ती नॉर्मल रेट लागतली, but tax for certain particular these who have not completed should increase, because हांव जर तर म्हाका इन्वेस्टमेंट करपाक जाय, हांव फुडलीं 16 वर्सां रावचो ना. फुडलीं 16 वर्सां म्हाका रावचो पडटलो आनी 16 वर्सांनी मागीर तो लँडाचो व्हॅल्यू कितलो जातलो तो म्हाका आनी तुका खबर आसपाक जायना. So the buyer will not invest on you. So there should be some kind of legal perspective थंयसरल्यान, म्हणल्यार आमचे एसेंब्लींतल्यान थंयसर लॉ पास जावपाक जाय, एमेंड जावपाक जाय. दुसरी गजाल ती ना, आमचे एसेंब्ली लॉ, तूं गोंयची जमीन विकती घेवपाक भायल्या लोकांक आडकाठी करूंक शकना. न्ही, पण आमी कोणाकय रायट आसा गोंयान येवन जमनी घेवपाक, म्हणून ते म्हणटा स्पेशल स्टेटस. तूं special We have to status also start from us, Rahul, Raju Bab, because of the fact that आमीच illegal illegality करता जाल्यार Correct. ते कित्याक करचे ना? सारकें. We have editors of newspapers, without naming, but editors of newspapers who have illegal construction in Comunidade land in Dona Paula. So there are such kind of illegalities आणि तूं action, you speak against them, हांव बरयतलो, I will write against you. This is the and कितें permission घेतल्यार retrospectively for repairs of the house. There was no house only in the first place. You created a construction, illegal construction first, and then you're saying for repair of that said house. There was no house only. So see, first and foremost also, I also believe that there has to be a cap. How many times can you be an MLA? There has to be some sort of cap. You 10 can't years put- या you have 15 to- why- years. Why can't you Forever, defeat what him? is this? See, Exactly. why- see, And ती winnability factor येता मागीर. I have winnability. Winnability factor म्हणजे कितें? पयशे आसा, गुंड आसा. आनी That आनी is भायल्यो winnability. जमनी खावपाक दिवप, भायल्या लोकांक हाडून बसोवप, तांकां वोटींग रायट दिवप, तांचे खुस्तार जिखून येवप. न्ही, आतां पांच भाव आसता आनी पांच भावांचे, इवन टेनन्सी केसीसूय खूब सांगता, पांच भाव आसता आनी पांच भावांची प्रॉपर्टी आसता. तेतूंतले दोन भाव खंय कॉम्प्रोमायज जाले न्ही, तांकां वचून पयलीं पयशे दिवप आनी तांकां म्हळ्यार एक एक खंय तरी तेजे विकनेस पळोवप, तांकां पयशे दिवप आनी मागीर ते फॅमिली भितर ते डिस्टर्ब करप. मागीर तुजें पोजिशन अशें हाडप की चल आसूं, सोडून दी, आमी विकया जमीन, आमकां नाका हे झगडपाक जावपाचें ना, केसीस इतल्यो लढपाक जावचो ना, इतलो पयसो घालपाक जावचो ना. From where we are going to get money, specially in the belt of Canacona, Quepem, Sanguem आनी जंयसर ते फक्त काजीचेर आपलें पोट भरतात ते मनीस मागीर पयशे हांगासर आनी दीस रात तांकां हांगासर तर पणजे येवचें पडलें आनी खंयसर they will say it is better to leave and go. I have seen so many people right now, they are thinking about even Hindu community right now, who's thinking that जमीन आसलेली ती विकपाची आनी आमी भायर वचपाची, थंय हांगासर कटकटूच नाका. ही मायंडसेट जाल्ली आसा, which is okay, आमचो वेळ सोंपत आयलो. म्हाका मेलिसा बाय तुजे कडेन म्हाका फायनल स्टेटमेंट जाय हय की तुका कितें दिसता की हे आतां ओवरकम कशें करप, कितें आमी करूं शकतात? The way forward is, I feel, a cap with the members of legislative assembly, with MPs. You should not be in power for too long. Power corrupts. It is the nature of power. One, two, laws should be so stringent, specifically for panches, sarpanches, collectors, all these officers, basically office bearers. This should be so stringent. If you are involved in this activity, you are immediately, you are banned from standing for elections for the next 20 25 years at least. Asli strict. And not only that, besides that, you should be in jail. Such amendments are required. All these amendments, 39A, then regularization, amendments to the Panchayati Act, proposed amendments to the Comunidade, all this has to be reversed back. Nice, okay, nice. In the assembly. I think these are the ways of to go forward, and this is the only way that Goans, locals, plus your ODP also. There has to, when are the ODP going to be formalized? You are doing OD, it's in the court, you they you are doing as you please in the meanwhile, while it's in abeyance, it's stayed, you're doing as you please. So conversion sanad, all these things, they need to be stopped by taking a resolution, by changing laws in the assembly. After changing laws in the assembly, you need to make sure ki जेन्ना on moral grounds जेन्ना MLAs, like how केजरीवालाक भितर घातल्या पळय, for whatever, whether there is merit in the case or not, all politicians should be behind bars for doing activities that are this. Kejriwal can be apparently on liquor policy. Why not Modi for demonetization policy, which was absolutely a scam? So there has to be accountability. You have to arrest and seize these तांकां monies एक तांकां illegally एक got. भंय घालपाक, तांचे भितर एक पूर्ण भंय निर्माण जावपाक. Yes, and there has to be एक वाक्य जाय, separation with law, final statement जाय. Police activities. Yeah. सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तें जे आतां पॉलिटिशियन्स रुलींग गव्हर्मेंटा कडेन सदांच ओपोजिशन आसतलें. रुलींग गव्हर्मेंटा कडलें एक्सपेक्टेशन हांव दवरना, पूण ओपोजिशन जे चेंजीस करूंक सोदता तेन्ना ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीनी ब्रोकर नाल्यार लँड माफिया कॅन्डिडेचर करपाक जायना. ओके, आमी जमनीचे विशयाचेर उलयताले, आजगांवच्या विशयाचेर उलयताले आनी उलयता उलयता गोंयची जमीन, कोमुनिदाद लँड, गोंयच्यो ग्रामसंस्था आनी कशे तरेन राजकारणी परत परत जिखून येतात, थंय भायल्यांक हाडटात, तांकां मतदार करयतात, परत आपले अधिकार परत परत जिखून येतात आनी राजकीय पक्ष विनेबिलिटी हो फॅक्टर लावन तांकांच तिकेट दितात. आनी ह्या सगळ्या लोकांनी कायदे वाकयल्यात, कायदे बदलल्यात आनी परत परत कायदे पातळ करून भायल्याक हाडून जमनी परत विकपा संदर्भात एक षडयंत्र चालू जालां. हें षडयंत्र थांबयता जाल्यार म्हाका दिसता लोकांच्या हातान चळवळ आसा, लोकांच्या हातान अधिकार आसा. मतांचो वापर योग्य तरेन करात, गोंय सांबाळात. जमनी जर सांबाळ्यो नात, गोंय उरचें ना. म्हाका दिसता होच संदेश आजगांवच्या एकूण प्रकरणान आमी दिवंक शकतात. मेलिसा बाय, तूं आनीक रामा काणकोणकार, तुमी दोगूय जाण आमच्या कार्यावळीन मेळ्ळे. मेलिसा, तूं वेल स्टडीड आयला, तुका हांव धन्यवाद दितां आनी रामा तुकाय बी. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.